रूथच्या पुस्तकावरील वाचन. नेहमी आपल्या बोवाज एलिमेंटच्या कुटुंबात बोवाज नावाचा एक ग्रीस संबंधी असतो. एक दिस मोवाबी उतान आपल्या सासूमाई म्हणले, जो म्हाका दया दाखयता तांच्या शेतांत पडलेलो कणसो विचून हांव वचूं. ताणें साथ दिली. दुवेत वच. रूथ गेली आनी शेतांत लुवतेल्या फाटल्यान ताणें सोडलेलो कणसो विचूंक लागली. पूण हें अशें घडलें की ते कणसो विचूंक गेली ती शेत एलिमेंटाच्या कुटुंबाच्या बोवाची जावन आसली. बोवाजान रुथाक म्हणलें, मुजे दुवे, आयक, हे कणसाच्या शेतान कणसो विचूंक वचूं नाका. हांगाची पयस सरनाका. बगर मुज्याच्या काळीच्या संगता राव. तो खंयच्या शेतान लुवता म्हूण सारकें पळय आनी ताच्या फाटल्यान वच. तुका कोणूच त्रास दिवंक नजो म्हूण म्हज्या युवकांक हांवें आज्ञा दिला. तुका ताण लागता म्हज्या युवकांनी घातलेल्या कोळशांतलें उदक तुवें पियेवं. तिणी तिका साश्टांग नमस्कार केलो आनी म्हणलें, हांव एकली परकी जाल्यार तुजी कृपाळ दिश्ट म्हजेर पडूंक म्हाका कशें फावो. बोवाजान ताका जाप दिली, तुजो पती मेल्या उपरांत तुवें सासूमाय खातीर तुवें केल्ली सगळें केलां म्हूण म्हाका पुख्ती खबर मेळटा. तूं तुज्या बापाय आनी तुज्या आवयक सांडून तुका पयले वळखूंक नासलेल्या लोकांशी आयलाय. बोवाजान रुथाक आपली पतीन करून घेतली. ती सांगाता आयली तेन्ना सरेस्पुरान तिका गर्भेस जायशी केली आनी ती एका पुताक प्रसूत जाली. तेन्ना स्त्रियो नवमीक म्हणूंक लागली, सदैव जावन सर्वेस्पर, जो मेल्ल्यांचें नांव इस्रायेलांत शाश्वत उरचे खातीर तुका आज एक दायज दिवंक जल्म जालो. ताचें नांव इस्रायेलांत प्रसिद्ध जावं. तुजे म्हातारे प्रायार तो तुजी बुजवण आनी आदार जातलो. कित्याक ताची आवय तुजो मोग करता ती तुजी सून, जी तुका 7 पुतांच्याकी चड मोलादी. नवमीन चरक्याक घेवन आपल्या हुस्क्यान दवरलो आनी तिणें तिचें पालन पोशण केलें. नवमीक एक पूज जल्माक लागून खबर मेळटाच शेजारच्या स्त्रियांनी ताका नांव दिलें आनी तिका ओबेद म्हूण आपयलो. तो दाविदाच्या बापाय येसेचो बापाय. देवाचे उतरे. देवाचे बडकार. जवा सरेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाव फावो जातले. सरेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाव फावो जातले. सरेस्पराची भक्ती करता ती सदांच ताच्या मार्गार चलता ती खरेच भागी. तुज्या हाताच्या कश्टाचे तुका खावंक मेळटले. तूं खरोच सुखेस जातय आनी तुजे सगळे बरें जातले. जवा सरेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाव फावो जातले. तुज्या घराच्या वयली वणटी वयर सुफोळ दागाच्यो वाल्यो पुरी फुलतेली तुजी घरकारणी. जैतुनाच्या फांट्या सारकी तुजी भोंवती. श्रावणाक बसतली तुजी भुरगीं. जेवा सरेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाव फावो जातले. सरेस्पराची भक्ती करतल्यान असले भाव फावो जातले. सगळ्या तुज्या जिवितान सियोनात
हात घालून सुखे चालल्या सेरुसलेमा तुझ्या नात्रापुत्रां पळोवन तुका पावस जावं जवा सरेसुराची भक्ती करतल्यांक आसले बाग पावस जातले उद्गार Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा एकलोच तुझो भाव सर्गात आसा तो आनी ख्रिस्त एकलोच तुझो गुरू Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा Joy सर्वेस बरा Sobestu tudzie sobeasu. A तुमचे सवे असो Mateo Permani, Jezu Chrystacie, Shubharatman. मोय तुका सोमिया Adete Bisculi et Debara. लोकांनी आपल्या शिष्यांकडे जेजू म्हणले मोसेसाच्या आसनाचेर धर्मशास्त्र आनी फारीचे बसले म्हणटोच ते तुमकां सांगता तितले तुमी करात आनी पाळात पण तांच्या कर्तुत्वा प्रमाणे तुमी चलूं नाकात कित्याक ते हेरांक सांगतात ते आपुणूच करिनात जर आमी तोरुणाचो तसली उजी ते बांदतात आनी हेरांच्या उज्याचेर घालतात पूण ती उबारूंक आपले भोवतले गुरू लायनात मनशाक ताचो सगळ्यो गरण्यो करतात देखून मात्रा पात्रां पदर रुंद करीत आसात आनी आपल्या आंगवस्त्राचे गोळे लांब लांब करून भोंवतात जेवण पयलो स्वाद देवस्थानांनी पयले वयले जागे तिट्यार आपणाक लोकांक सलाम करून आनी आपणाक गुरू म्हणून घेवन हीच तांची आसा रूच पूण तुमी जाल्यार तुमकां हेरांनी गुरू म्हणून वाचारून तुमी आशेव नाकात कित्याक तुमचो गुरू एकलोच आनी तुमी सगळीं भाव भयण संवसारांत कोणाकूच तुमचो बाप मानूंक नाकात कित्याक तुमचो बाप एकलोच आनी तो स्वर्गार आसा आनी तुमी आपणाक गुरू म्हणून घेवं नाकात कित्याक क्रिस्त एकलोच तुमचो गुरू तुमचे भितर कोण व्हड ताणें तुमचो सेवक जावचो आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपणाकूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वकानी तुका क्रिस्त गीत घेऊया C25 बापा नाची लगी देवोक्त गातम देणे देखून आमी तुझी भुरगी आखी प्रीत कोता वेदी तिचे तुका समर्पिता संसारातली सर्वर सोसणी मोगाळ बापा घेत मानून हे सांगेले वडुणे पण ताटान कासे दिता घालून तुका आमचे हे सिनर्पण म्हज्या भावभयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्व बलिदान त्या बापाक मानता तसलें सांगून म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या अनेक पोचरेचो नमक सदस्कोन मानून घे प्रतीक्षा बाबा आमचें बलिदान मानून घे तातूंत तुजे आनी आमचे मदीं जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वयता तुवें दिलाय ते तुकाच बेगळ
आम्ही तुका आज भोगूंक नेमी क्रिस्तांच्या सोम्यावरवी आमेन. सगळे तुमचे सोबे असो आणि तुमचे सवे असो. आमची काळजा बारया आम्ही ती सर्वेस्परात ऐकाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तेव्हा सुया होय असे आम्ही करून खावो. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा सर्ववेद आणि शास्त्रांच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्व धैर्य क्रिस्तांच्या सोम्यावरवी आम्ही तुका तेव्हा सोडून खावो व कायदो नीतीचो आणि आमच्या फायद्याचो त्या तुझ्या आनंद समजावरवी तुझे सगळे रस्ते पातकांतले आमकां सोडूच्या आमचो दार करून तुवें ताका पाठयले पवित्र आत्म्यावरवी आमकां बरेची उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आमचे खातीर पुरसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरण सोंसले आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जीवन बुडापेक केले अशें ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र परतो तुका सोडून घेतली देखून देव तुका सोमेस्त भक्ता सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन एकाच काळात आमी गायता पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार बलातेच्या वैभवान उत्सर्गीत सय सय सर्वेस्पराचे नाव येता ताका सय उत्सर्गीत सय सय. बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची तुझ्या पवित्र आत्म्यान ही देणी पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोन्याचे जीव क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेक कश्ट मारून सोसून पयचे आनी ताणें म्हाका घेतलो तुका देवासून तो मोगरो तो आपल्या आशिसाक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेच घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासून समोर करची. तेच परी जेवण दोस्तांनी काज घेतली तिका डोळ्यांत तेल वाचलो ती आपल्या आशिसाक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेच घेयात आनी हातली पियात ही म्हज्या रगताची काज नव्या आनी सांस्कृतीक घराचे रगत पातकांचे मोगसले म्हज्या तुमचे पासून आनी सोमेच मनशा पासून ते वावरतले हे म्हज्या उलासाक करात. तुझ्या क्रिस्ता आनी पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडयलें सोम्या संवसाराच्या सुरंडाऱ्या आमची सोडवण कर. बापाचे तुझ्या मनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उल्हास करता आनी हो जिविताचो आनी सगळ्याची खास समर्पण दिता तुजे मुखार योग्य तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका देव मागता आनी जे तुजी कूड आनी रगत शोधल्या वाचून आसता पवित्र आत्म्या एकठांय कर म्हणून आमी नम्रताय मागता सर्वेस्पराक आख्या पृथ्वीचेर दिसताना तुजे पवित्र सभेचो उल्हास कर आनी ह्यो आमच्यो काडून पाडेली आमचे पळय बाबा आनी सगळे यात्रिक वर्गावर प्रतिकार आमी मुखार माडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो करूंक लागल्यान त्या आमच्या भावनांची कागद कर तांकां आनी तुजे इश्ट तुगेल्या समेस्तांक तुजी परजोडी तुमकां म्हणून फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता आमकां बरे देवाची माय सांगाती भाग्यवान सोसायटीचो पोती भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जीव भाग्यवान एंटनी भाग्यवान फ्रांस डिसेज भाग्यवान लिमारोस आनी सर्व काही तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुद्दां तुमकां वळावली तांच्या सांगाता तुजी महिमा गांवांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ताच्या बुद्धा वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व वेदार बाबा सर्वंतर आनी वैभव तुका शासनाच्या शासनां आमेन. आमच्या सहोदराच्या आत्म्यान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थना आमी भावार्थान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीय तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज जावं कायम तुजी खोशी सारका जाता तुजे संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपट वपरायच आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक मोक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तारणे पडूं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निबर. सर्वेस्परा सगळ्यांतली आमकां निमाण दया करून ह्या जिवितात सर्वस्कांनी शांती आमकां दी सर्गेच्या सुखार आमच्या सहोदरा जेजू क्रिस्ताचे आमी भरवशावर ठेवता तर आमकां तुज्या उदारकां प्रतीक पातकांतली सुखय आनी सगळ्या कांतांतली वाडय कित्याक त्रासोटी पदवी आनी मोहिमा
आमची सासण्याच्या सासण्या Sonia Gesù Cristo, dove tu c'era la तुमका शांती दवरता आमची शांती तुमका दिता आमच्या पातकांच्या न्हय तुझी पवित्र भावांच्या देश दिता आणि तुझी खुशी प्रमाणे तुका शांती दी आणि तूच तिका लोकांक सांग तुझो जियेता आणि राज उजळयता सासनाच्या सासना आमेन. सोन्याची शांती सदाकाळ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं. आमी एकमेकांक जेजूची शांती देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत कोड. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमचे काकत कोड. देवाचे शेडे संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. दिसते देवाचे शेडे संसाराचे पाप काडटात बघा बाप मस्त जेजू आमकां कांतीपणाची देख दिता ह्या जेजूच्या जेवणाक सगळे आमी सुभागी सोमिया क्रेन वाजवेतरेचे म्हाका फान तुझे चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थना कोणवळ्या बाबा या ख्रिस्त प्रसंगावरवी जेजूचे जिवे सांगले कशे आमी वागता संवसारांत ताचो उपकार मेळोवन स्वर्गांत ताची भागीदारां आमी जावंक पावो हे आमी खात्रीपणी मानता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. स्वर्गस्थ तुमचे सोबे आसूं आणि तुमचे सोबे आसूं. सर्वपिता बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालूं. आमेन. तुमचो नियाळ क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. गीत घेवया T26. Maria